कोलवा आसा आनी कोलवा तुमकां खबर आसा पुलीस स्टेशना वचचे विकास शर्मा आनी शिरोडकर PSI तांकां लागून जो वाद चल्ला आनी जो ताका ट्रान्सफर केला GRPन ताका लागून म्हाका हाजो जेन्ना व्हिडियो हांवें पुलिसाक सपोर्ट करपाचो व्हिडियो जेन्ना केलो तेन्ना म्हाका ह्या क्लॅतान म्हाका फोन केलो आनी म्हाका सांगलें मॅडम तूं सारकी उलयली म्हणून तुवें केलो पळय तुवें पुलिसाक सपोर्ट केलो तो सामको सारको आसा कित्याक हे जे कोण गो ते विल्मा म्हणून पळय बायल आसा तेणी 1 म्हयन्याच्या उपरांत जी कंप्लेंट केल्या पळय आपलो मोबायल व्हेलो तेतून $100 असले म्हणून सांगलेले पळय न्हू ती 1 नंबरची फोटींग बायल कित्याक तर आपल्या घरा कडेन म्हणून सांग ती झगडी जाल्ली आनी हांवें पुलिसाक आपयलें ह्या बायलेन पुलिसाक आपयलें म्हणून तो विकास शर्मा थंयसर पावलो आनी कॉल केल्या प्रमाण 112 कॉल केल्या प्रमाण तो थंय पावलो आनी मागीरूच कितें जालें तें तेज्याच तोंडान आयका हांव क्लेता फेर्नांदीस एल्वीस कार्दोजो गे बायल हांव कोलवाचे हांव ते दीस विकास शर्मा घराक हांवें आपयल्लो आनी हांवें आमचे ते दीस घरा कडेन झगडी जाल्ल्यो सगळे फॅमिली भितर झगडी जाताल्यो आमच्या घराक लागून आनी तेन्ना आमच्या घराक लागून झगडी जाताल्यो तेन्नाच हांवें फोन मारून आपयलें पुलिसांक आपयलें तेन्ना विकास शर्मा सर आनी एक आहलो आनी 2 जाण लेडीज इंस्पेक्टर आहली ती येयली हांवें जेन्ना फोन मारला तेन्ना म्हगे सेफ्टीक लागून हांवें फोन मारलो आनी ते येयले आमचे घराक येयले जायरेच झगडी जाता तुमचे मॅटर कितें काय विचारपाक लागले सर तुम येवन आनी हांवें सांगलें म्हाका चाकू घेवन मारूंक येता आमचे कितवाची बायल ताका लागून सर हांवें तुमकां फोन मारला ना तेन्ना आसूना पयलें तें आसूंक नासलोलें तेन्ना फकत तेजी मम्मी डॅडी आनी तेजो चेडो आहलो झगडी करता तेन्ना आनी तें मागीर येयलां आनी तेन्ना ते सर विचारपाक गेले तुमची मॅटर कितें काय मुकडे विचारलें आनी तेंकडे आनी विकास शर्मा सरान सांगलें तुमी पयस रावन उलय आपल्या लागीं रावन उलयनाका जेन्ना तो सर सांगता तेन्ना तेजो चेडो येयलो विल्मा कार्दोजो तो चेडो येयलो आनी तो पोटपोटून सराचे तेंचे तोंडाक धरून व्हिडियो काडपाक लागलो व्हिडियो काडीत रावलो तांकां उलोवपाक दिना तुमचें कितें जालां हिंगा मॅटर सांगाय म्हणून काडपाक दिना तेन्ना काडपाक दिना म्हणून त्या सरान फोन काडून गेलो तेगे चेड्यागे फोन ना म्हूण विल्मा कार्दोजोगे फोन काडूंक ना म्हूण विल्मा कार्दोजो तेजे फुडें आसूंक ना बोगले हय तेन्ना सरान कितें सांगलें तुमचें कितें मॅटर आहा ती म्हणून लागली म्हजें घर तें म्हजें घर सरान सांगलें तुमी डायरेक्ट काडे पुलीस स्टेशनार तुमचे पेपर घेवन तुमी ये आमचे पेपर घेवन तुमी आनी मोबायल बी थिंगा यो आनी व्हर म्हूण सरान सांगलें तांकां ना ती कोणूच येवंक नाय मागीर हांव गेलें हांव थिंगा वयतना पुलीस रावताय तांकां ती येतली काय कोणूच येयलें नाय हांव बाब रावलें थिंगा आनी हांव थिंगाच ती कोण येयला मागीर सर ती येयना म्हूण सरान म्हगे कंप्लेन केलें आनी म्हाका धाडलें आनी जेन्ना हांव धाडून परतून म्हाका फोन येयलो सरान सांगलें सायसा म्हाका आमकां फोन येयलो आमची फोन मारलो विल्मा कार्दोजो आदोगादा घेवन येयला म्हणून आदोगादा पयलीं आपयली तेन्ना ती येवंक नाय मॅडम ती खरेंच येयली नाय आपयल्ली तेणी विकास सरान आपयल्ली तांकां ये म्हणून आनी तुमगे मॅटर ती सॉल्व करे आनी मोबायल घेवन वच म्हणून गेलो आनी मागीर ती येयली नाय हय आदोगादा घेवन येयली आनी ताका सराची कंप्लेन घायली विकास शर्मा चोय म्हूण तुवें आपल्या फोनाक कित्याकूच हात लायलो आतां आपूण तुका सस्पेंड करशार रावपाना तूं कितको कोर्टान नाचय तो चोय म्हूण आपूण तूं कोर्टान नाचलशार रावपाना म्हणून जेन्ना मागीर तेन्ना सरा तेमी सांगलें कोर्टान नाचून तेन्ना शिरोडकर ना शिरोडकर सर नाच आनी तोच ना तो ना तितून इनवॉल्व ना आनी तो विल्माक मेळूंक ना आनी तेणें विल्माक चोय आनी तो नाच सर हो विकास शर्मा सर आनी एकलो तो त्या दिसा ड्युटीर आसलो तो हय विकास शर्मा सर येयल्लो थिंगा शिरोडकर त्या दिसा ड्युटीर आसतलो पण तेंच्या झगडी भितून ना ना येवंक ना ते दीस तो सर येवंक ना तो येवंक नासलोलो आनी मागीर तेमी ताका इवनींग तेजी केस गेले आनी तुका कोर्टान नाचयना जाल्यार चोय तुका सस्पेंड करशार रावपाना जेन्ना सरान म्हाका सांगलें तुजी हेल्पाक येयलो लागून तुजी भयण येवन आमकां सस्पेंड करपाक सोदता म्हूण म्हाका सांगलें सर हांव गेलें कितें करूं सर एश करून म्हणपाक लागलें कितें जालें तुमकां खबर आसा न्हू खंयच्या तरी गरीब बायलेक सपोर्ट करता ही विक्टीम तांकां तुमच्या फॅमिली भितर सगळी झगडी आनी ह्या फॅमिली भितर कोणाक तरी जे रायट आसा ताका सपोर्ट करता पुलीस म्हणून इगो धरून ह्या पुलिसाचेर एलिगेशन करता आनी 1 म्हयन्या पयलींची गजाल ही 1 म्हयन्या पयलींची गजाल जावन ते पयर कोणें तरी एलिगेशन मारला म्हणून एलिगेशन केला पळय 10 दिसां पयलीं मारला आनी 1 तारखेक येता आनी म्हाका मारला पण डॉक्टरान ताका रिपोर्ट दिला
की 24 वरांचो मार हो पयलीं म्हणून 10 दिसां पयलींचो ना म्हणून आतां डॉक्टर फटी का कंप्लेन करता ते फटी काय ह्या बिल्मा आपले मोबायल व्हेला ते फटी हें खरें म्हणजे जाल्यार आमचे एसपीन सगळे बरे भशेन चवकशी केला आनी म्हणूनच तांकां GRPन धाडला आनी तुमकां हें जाणा जावपाक जाय म्हणून आमी हे परत हेका आमी हांगासर फुड्यान हाडला की खरो फॅक्ट कितें आसा तो सांगूंक जाय आनी हेणें आमदाराकूय वचून सांगला खंय हे अशी गजाल आसा ते विल्मा फटींग उलयता हे विल्मान आपल्याक असो त्रास केला आनी वर्साचे 12 म्हयने विल्मा आपल्याक त्रास करता म्हणून आनी हे अश्यो गजाली फॅमिलीक लागून आसता पण तिडक काडटात कोणाचेर पुलिसांचेर प्लीज असले कांय करिनासतना तुमकांय केन्ना तरी त्या पुलिसांची गरज आसतली पुलीस तुमकां हेल्पाक पावता म्हणून तांकां कितें तरी करून तुमी व्हिडिओ काडटा जावं तुमी तांकां त्रास करता हे करिनासतना तुमी चिंतात की तुमकां बऱ्याक लागून हे पुलीस आहा वायट कितें करता जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगा आमी तांकां केन्ना केन्ना तेंच्या हातीन चूक जाता हांव अशें म्हणना की पुलिसांच्या हातीन चूक जायना म्हणून पण आमी सांबाळून घेवंक जाय राजकारणीचे लोक हेंच्या फाटल्यान चड आसल्या कारणान तांकां पिशे केल्ले आहा ह्या पुलिसांक आनी हेका लागून खंय खंय वयर सकयल जाता तेन्ना चूक एका हातीन ताळी वाजना ते पुलिसूय म्हणून एक मनीसूच आसा ताका लागून आमी समजून घेवपाक जाय आनी अशें एलिगेशन करच्या पयलीं 10 फावटी चिंतूंक जाय देव बरें